सगळीं बी रावया. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दोनया देवाक वाखाणुया, आनंद आमचो ताका जोया. तारोना तूं कडक दोनिया, जिविता तूं जोरू दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राजान व्हरून पावय. तारोना तूं कडक दोनिया, जिविता तूं जोरू दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राजान व्हरून पावय. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या इश्टानू, जेजून आमकां एक व्हड देणें दिलां, तें म्हणल्यार खुरीस. पाप सायब फ्रांसीस खुर्सा विशीं अशें म्हणटा, जेजूचो खुरीस आमी मोगान वेगयता तेन्ना तो आपल्या बराबर दूख हाडिना, पूण संतोस हाडटा. आमच्या सोडवणेचो संतोस खुरीस. जी लोजेची कुणां आसली ती जेजू जैताची कुणां करता. बागेवन फ्रांसीस शावेरान आपल्या मिसाव खुर्सा वेंग मारून सुरू केलें आनी आपल्या हातांत खुरीस घेवन उमेदीन आनी मोगान जेजूच्या मिसावाक खांड मारली. पूण आयज पासून जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमच्या देसांत आनी राज्यांत जायत्यो आडखळी आनी पिडापीड भोगच्यो पडटात. असल्या वेळार आमच्या धर्मीक फुडारांक, मिशनारांक आनी क्रिस्ती भावा भयणांक बागेवन फ्रांसीस सावेराचे देखीन ह्या मिसावांक उमेदीन आनी मोगान खांड मारूंक त्याच जेजूची कृपा मागतना आमच्या धर्म प्रांतांत तरणाट्यां पासत वावुरतल्या डायोसेशन यूथ सेंटर हाचो वावर उर्बेन फुडें वचूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. ह्या मिसान खेरीत भशेन आमचे चिंचोणचे वाराड्याच्या बाबा भयणांक पासत ह्या मिसांत हांव मागता. आमच्या सगल्यांच्या जिवितांत एक एक खुरीस आसा, पूण खुर्सांतल्यान जेजून जैत मेळून घेतलें. हें जैत आमकां जण एकल्याक फावो जावंक बागेवन फ्रांसीस शावियाराचे मजतीन देवाची कृपा आमकां मागून घेवया. जायते तरेनी आमी चुकल्यात, देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बुडिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमया काकूत कर. सोमया काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमया काकूत कर. सोमया काकूत कर. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी इणपण भोगची म्हूण ओगणीत जानवायेन आनी मोगान तुवें थारायलाय. हो गूट ओळखून तुजो प्रेमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू थांय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागिवन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवंक त्या वोन तो खालतो जालो, मोरो पुरयान आनी कुर्सार मोरो पुरयान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत सोर्गार संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईस्वोर म्हूण सगळे रोचणेक पोरगोटचें. देवाचें उतोरें. देवाचे वडपका. आमचो जाबाब गायन करून जातलो. सर्वेस्पोरान केला तें कदीच विसरूं नये. आमचो जबाब. सर्वेस्पोरान केला तें कदीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरचे, हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारांनी खबर सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब. सर्वेस्पोरान केला तें कदीच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतलो तेन्ना ती ताका सोडूंक लागताली आनी कालजान तावन ताचेशी परतताली. तेन्ना देव आपलें खोडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतलो. जबाब. सर्वेस्पोरान केला तें कदीच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप, तांच्या ओंठांचीं उतरां फोटकिरी. तांकां दिल्लें उतर काळजान ती सांबाळी नासली. तांचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जाली. जबाब. सर्वेस्पोरान केला तें कदीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कोणवालायेन तांचें पातक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो, आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. जबाब. सर्वेस्पोरान केला तें कदीच विसरूं नये. शिवर्तमानाक आमी सगळीं उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, हालेलुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता नोमान वंदन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवून केल्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुवा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शिववर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून नेकोदेमाक म्हळें, स्वर्गार तां देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोयसेसान अरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास देंवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास देंवता त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावंक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें ताडण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारान धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय बागयोन फ्रांसीस साव्याराचे देखीन उमेदीन आनी मोगान मिसांवाक खांद मारुया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, जेजू ह्या संवसारांत देवाचें मिसांव घेवन आयलो आनी देवाचें मिसांव आपल्या जिवितांत ताणें पाळ्ळें. आनी मिसांव आयच्या शुभवर्तमानांत आमकां मेळटा मनशा कुळाची सोडवण करूंक. आतां ताकाच लागून शुभवर्तमानांत आमकां मेळटा की देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें वोपून दिलो. मिसांव मोगाचें आनी सेवेचें. आनी आमी जेजूच्या जिविताचेर नदर मारल्यार ताचें मिसांव जालें मोग आनी सेवा. आपल्या जिवितांत बापाचो मोग ताणें मनशाक दिलो कशे भाशेन आपले सेवेंतल्यान. आतां ताकाच लागून आमचो क्रिस्ती धर्म ह्या बुन्यादीचेर बांदलेलो आसा, मोग आनी सेवा. जायते फावटी आमकां दिसता देवोसांवां नोवेनां हें गरजेचें, पूण अदीक म्हत्वाचें म्हळ्यार मोग आनी सेवा हें आमकां आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. आनी ताकाच लागून आमकां जिवाच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचलें जाल्यार चॅप्टर 13 तातूंत आमकां मेळटा जेजूचें रातचें जेवण चलतालें निमाणें. आनी जेजू उठ्ठा जेवणा मेजा वेलो, आपलें आवरण काडटा, पेंगटाक रुमाल बांदता आनी शिसांचे पांय धुवंक लागता. आनी पांय धुल्या उपरांत तो शिसांक अशें म्हणटा, हांवें कितें केलां तें तुमी सोजमल्यात मू? हांव सोमी आनी गुरू जावन तुमचे पांय धुता जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. ही जावन आसा ती सेवा जेजून आपल्या शिसा सोवें दाखयली. आनी आयज क्रिस्ती पोरस आजून पासून आपल्या जिवितांत हें जेजूचें मिसांव पाळटा, मोग आनी सेवा. प्रिच्या बाबा भयणा न्हू, आनी ताकाच लागून जेजू जिवाच्या शुभ वर्तमानांत अशें म्हणटा, कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. हें जावन आसा जेजूचें खरें मिसांव. जंय मोग आसा थंय सेवा आसा आनी जो मनीस खऱ्यानूच मोगान सेवा करता ताचे सवें जेजूची उमेद आमी पळयता. आतां आसा भाग्योवन पावलू म्हणटा जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे वरवीं जियेता. जर तर आमी क्रिस्तांव कशीं जियेता तेन्ना आमकां उमेद आसूंक जाय जेजूचें हें मिसांव फुडें व्हरूंक, मोगाचें आनी सेवेचें. आयज जायते पावटी हें आमच्या जिवितांत दिसती पडना. आमी क्रिस्तांव कशी जियेतना जायते पावटी धर्म पाळपी क्रिस्तांवां कशीं जियेता. आमी चाली रिती पाळप हें आमचें जिवीत जाता, पूण बुनियाद जी मोगाची आनी सेवेची जी आमी सदांच आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय तें आमी विसरता जायते पावटी. आयज हाचेर लक्ष घालूंक देव आमकां पळयता. जेजून बापाचें मिसा उमेदीन आपणायलें, स्विकारलें. आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना मनशाक ताणें मोग दिलो, पातक्यांक बक्षिले, पिडेवतांक बरी केली, दुखवलेल्यांक बुजवण दिली. अशे तरेन हें मिसांव मोगाचें ताणें बापाचें फुडें व्हेलें. आयज आमी आमच्या जिवितांत हें मिसांव जियेता काय? आमच्या कोरण्यांतल्यान, आमच्या उतरांतल्यान आमी जेजूक परगोट्टा काय? आमच्यो कोरण्यो मोगाच्यो जातात काय? दुसऱ्याचे गाय, दुसऱ्याचे हाल उपद्रे आमी पळयता काय? वा आमी नांवाची क्रिस्तांवां कशीं जियेता? प्रिच्या बाबा भयणानो, आमचो धर्म त्याग साक्रिफीस मागता. जंय त्याग साक्रिफीस आसता थंय सेवा आसता. आयज आमची जायती मिशनरी बाबा भयणां, पाद्री माद्री उमेदीन मोग आनी सेवा मनशांक दितात. कित्या पासत? कित्याक तांचें ध्यान मन फकत जेजूचेर आसा. ती जाणात मोग आनी सेवा जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक ती वावुरता. आयज आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारूंक जावं. क्रिस्तांव कसो क्रिस्ताचें जिवीत जियेता जाल्यार क्रिस्ताचें जिवीत आमकां आपयता मोगाची मनशां जावंक. वेगळोचार करिनासतना एक काळजाची, एक मनाची मनशां आमी जावंक जाय. आमकां पयल्या क्रिस्तांवाची खबर मेळटा दोन दुताच्या इतिहासांत. एका मनाची, एका काळजाची कशी ती जियेली. आयज आमच्या जिवितांत तें आसा काय? वो क्रिस्तांवां कशी आमी फुटी घालून जियेता, एकामेकाच्या दुस्मानकायेन जियेता, वायटान जियेता. आमच्या जिविता वरवीं जेजू दुसऱ्याक मेळटा हाचेर आमी नियाळ करूंक जाय. प्रिन्शा बाबा भयणानो, मोग आनी सेवा हें जावन आसा मिसांव जेजूचें. आयज आमच्या जिवितांत हें आपणावूंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. आमच्या जिवितांतलो आसा तो आपसुवार्थ पयले सुवातेर आमी पयस करूंक जाय. आयज जायते पावटी आमी आपसुवार्थाची मनशां जाता, व्हडपणाची मनशां जाता, गर्वाची मनशां जाता. खालतीकाय, ल्हानविकाय आपणावूंक आमी विसरता. जेजू देव जावन ल्हानवीक जाता, आपणाकूच विसरता आनी मनशाची सेवा करता. देव मनशाची सेवा आनी मोग करता हें आमकां मेळटा. आयज त्या जेजूची देख येवन आमचें जिवीत बदलूंक आमकां उमेदीन भर म्हूण ह्या मिसांत आमकां मागुया. जेजूचें हें मिसांव सदांच मोगान फुडें व्हरूंक, सेवे चाकरींतल्यान फुडें व्हरूंक आमकां बळ ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. सगळीं उबी रावया. भाव भयणीनो, आमचें मिसांव जेजूच्या खुर्सांतल्यान आमकां आदार बळ मेळटा फुडें व्हरूंक. हेंच मिसांव आमचें फुडें व्हरूंक मागण्याची गरज. आमची खालती मागणी ह्या वेळार देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या वावराक उमेदीन आनी मोगान कान मारूंक आनी अदीक करून मागण्याचो तेंको ह्या वावराक दिवंक त्या जेजूची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्याक वेंचून काडलेल्या पोरजेची सेवा निस्वार्थीपणान आनी उदरगतीच्या मनान करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. मिसावाच्या वाठारांनी वावर करतल्या पाद्री, माद्री आनी लोकीक मिशनरांनी जेजूच्या मिसावांचो वावर करतना कोश्टां आडकुळींक काळजीदारपणान आनी मोगान फुडो करूंक पापाचो सांगात तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या दोन प्रांतान तरणाट्यांची आकारणी करूंक वावुरतल्या डायोसिजन यूथ सेंटर हाचो वावर सुफळ जावंक तशेंच अदीक आनी अदीक तरणाटीं जेजूच्या पावलांनी चलूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. क्रिस्ती दोन परगटणेच्या वावरान जायत्या गांवांनी क्रिस्ती धर्मा आड पिडापीड दिवपी कांय जमे आसात. असल्या जम्याच्या मनशाचें काळीज मन बदलून जेजूची ओळख तांकां मेळूंक बापाची कृपा तांचेर मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमच्यो खासगी गरजो देवाक सांगुया. अदीक करून पिडयेंत आसात, हॉस्पिटलान घरा लागीं कश्टवतात, तांचे खुरीस व्हरूंक जेजू तुजें बळ दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, बाबार्थान केल्ली मागणी तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान. ह्या मागण्या वरवीं आमी कुर्सांतल्यान जैत मेळून घेवंक आमकां तुजो आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सगळीं उबी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दवा सर्वेस पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतावन मरण उपजल्लें, रुखांतावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Tolbarazzo sorves portu, Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. Unsorgi tuka soy soy, sorves porace navi etataka soy. Unsorgi tuka soy soy, tuka soy soy. बापा करोस्त पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून बाबार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकालसींतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसो. आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे प्रिथमीचेर विस्तारलोले तुजे पवेत सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्योन बापा, फिलिपनेर आमच्या गवडी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागयोवन सुसे बागयोवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. भाव भयणीनो, आमचें जिवीत तरेतरेच्या कुर्सांतल्यान चेपलोलें आसा, जोड जाल्लें आसा. आमचे पिडा, कोश, दूख येता तेन्ना आमच्या जिवितांतले खुरीस फुडें व्हरूंक आमकां आगोड जाता. पूण मागण्यांतल्यान ह्याच कुर्सांक वेंग मारूंक जेजूच बळ दिता. त्या जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमच्या जिवितांतले सगळे तरेचे खुरीस बापाच्या हातान घालून आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. हांसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, जिव्या देवाच्या पुता, बाबाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रोगता वरवीं सगल्या म्हज्या कोठेपणांतलो आनी सोर वायटांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुज्यो आज्ञा पाडूंक म्हाका आदार दी आनी तुजे सोंशिल्लो वेगळो सरूंक कदीच निर्मू नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तूं म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिविताक. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमिन्यांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. कोमिन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिझम संस्कार घेतला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावा. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. तुका आमची गरज, जेजू सर्वनारा, तकलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका, तुका आमची गरज, जेजू सर्वनारा, तकलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका. नेणार मनशाक शिकोवन भुकेलोल्यांक जेवण, तानेलोल्यांक पिवोन, पिडेवताक इलाज, गरजेवताक आदार, दुखेसाल्यांक पोसवण, उदार काळजान पावूं, तुका आमची गरज, तुका आमची गरज, जेजू सर्वनारा, तकलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका, तुका आमची गरज, जेजू सर्वनारा, तकलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका. Canção swarfako Melatsa faigalu Vartsuklolyang sodu Hatyun portun hadu Tuji doya moya Ani bapaco mo सगल्यांक चाकूंक दिवूं. तुका आमची गरज तुका आमची गरज जेजू सर्वनारा तकलेक सोशे साने तशे आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सर्वनारा तकलेक सोशे साने तशे आमी तुका. आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शेवलेल्या जेजूचे आसणे अनुभवुया आनी ताका दिनवासुया. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, कुर्सार उमकळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सार तावन उपजतल्या देवीक जिवान आमकां बोल्ल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवणपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बसुया. आयची मिसाची भेट सोमरोमलोल्या पाद्री एलेक्स डिसोजा आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या पाद्री जोजफ गामा हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमचे दिनवास. आयज भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेराच्या नव्यानाचो तिसरो दीस. दिसपट्या मिसाची मांडावळ हे भाशेन: सकाळचें मीस, पयलें मीस 6 वाजता, दुसरें 7:15, तिसरें 8:30 वाजता, चवथें 9:45, पांचवें 11 वाजता. सांजेची पयलें 3:30, दुसरें 5 आनी निमणें 6:15 वाजता. तशेंच येता त्या वर्साक भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या रेलिकेची दाखोवणी करतले. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकाच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. कुमसाराक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळच्या 6 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पोलिसांक कळोवचें. तुमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतात थंय आमचे दियाकन भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करूंक जाता. 29 तारखेर पिडेवंतांचो दीस, तर ह्या दिसा पिडेवंतांचेर दीसभर मागणें आसतलें. Association of senior citizens of Calangute आमचे मोदें हाजीर आसात. आमची मागणी तांचे खातीर चालूच दवरुया. निमाण्या आशिर्वादाक सगळीं उबी रावया. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे सांगातान करुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेच लासताले, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय ते हांगासर मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखानता. आमेन. San Francis Xavera, voda cura, राती आमच्या मोगान लासतोल्या, बेसावका सायबा, देसार गोंयच्या, सांबाळूंक सोदाका, कोपान तुज्या बेसावका सायबा, देसार गोंयच्या, सांबाळूंक सोदाका.